म्हजें नांव स्नेहा सबनीस आनी हांव राजभाशा संचालनालयान गोंय सरकार पणजी गोंय हांगा काम करता. जेन्ना आमकां अशे कोर्सीस बी आसता तेन्ना खुबदां अशें जाता की तुवें करपाकूच जाय म्हणून आउट ऑफ कंपल्शन धाडटा आनी मोस्टली ते आसता ते स्कील बेस्ड, म्हळ्यार ट्रान्सलेशन शीक ना जाल्यार देवनागरी टायपींग शीक, अकावंटींग शीक, अशे वेगवेगळे स्कील बेस्ड आसता. पूण आनी ते त्या कॅटेगरींतल्या लोकांकूच धाडटा. पूण हो असो प्रोग्राम पीस एज्युकेशन प्रोग्राम जातून तुका कसली वेगळी भायली स्कील न्ही, जर स्वता भितर जे आसा तेच जाणीव करून दिवपी अशें असो हो प्रोग्राम. आनी हांगा कसलोच भेदभाव ना, म्हणजे तूं एक कोण तरी सिनियर ऑफिसर आनी कोण तरी ज्युनियर ऑफिसर वा MTS अशे एडमीन स्टाफ असो भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक एका लेवलार जस्ट एज ह्युमन बींग पळोवन सगळ्यांक प्रोग्राम आसा हो. आनी दुसरें म्हळ्यार खुबदां अशें जाता की कोण लेक्चर दिवपी आसता ताची कितें तरी एक अपेक्षा आसता की तुमकां शिकयलां तें तुमी रायट ऑर रॉंग ह्या नदरेंतल्यानूच सांगपाक जाय वा आपल्याक कितें तरी तातूंतल्यान फायदो मेळपाक जाय अशी खूब जाणांची अपेक्षा आसता. पण ह्या प्रोग्रामान तशी कोणाचीच कांय अपेक्षा नासतना सेल्फलेसली जस्ट आमकां सपोर्ट करपा खातीर आनी जे आमचे भितर इनर स्ट्रेंथ आसा, कॅपेसिटी जी आसा, आमचे भितरले जे सेल्फ अवेरनस आमकां क्रिएट करचें ह्या नदरेंतल्यान हो प्रोग्राम खूब बऱ्याक पडटलो आमकां. पूण ऑफकोर्स म्हणजे 4 दीस वा 5 दीस शिकून 10 सेशन्स अटेंड करून सगळें आमकां साध्य जालां अशें आमी म्हणपाक शकना. आनी एक कंटिन्युअस प्रोसेस हो आनी ताच्या बरोबर आमकां रावचें पडटलें कंटिन्युअस शिकपा खातीर अशें म्हाका दिसता. थँक्यू. देव बरें करूं.